देवाचें उतर ह्या नियाळ माळान सगल्यांक तुमकां मोगाचो आनी कुरपेचो येवकार. आयचे पयलें आनी तिसरें वाचप भोगसण्याची कितली गरज ते आमकां सांगतात. आमचे मनशाळ असोगतायेक लागून आमी परत परत चुकता, दुसऱ्यांक दुखयता देखून. भोगसणे आनी माफी दिन आसतना आमच्या जिवितांत सूख संतोष शांती समाधान आसूंक एकदम अवघड जाता. हांव भोगशिता तेन्ना म्हज्या जिवितांत खुशालकाय हांव हाडटां. आमची मागणी फळादीक जातली जाल्यार आमी भोगसणे दितेलीं जावंक जाय म्हूण सिराकाच्या पुस्तकांतल्यान पयलें वाचप याद करता. भोगसणे देवा थावन येता. देवाचो एक विशेष गुण तो. आमची असोगताय वळखतलो, आमकां परत परत भोगसण्याची गरज म्हूण जाणा आसलोलो देव माप मेजप आनी जगप नासतना भोगसणे दीत आसा. देवाच्या भोगसण्याशी किंमत ना. आपल्या खासगी जिवितांत सर्वेस्पराचें भोगसणे आनी मोग अणभवलोलो स्तोत्र बरयणार सोबार पावटी देवाची दया माया वाखाणटा. सर्वेस्पर्स सगळें तुजें ओकमान भोगशितात, सगळ्या वायटांक ओकोत दिता. सर्वेस्पर कोनवाळो आनी माये मोगाचो ताचो मोग सोट करून पेटोना. तो सदांकाल राग धरून रावचो ना. आमच्या पातकांक फावो त्या मापान तो कास लायना. आमकां वायट केल्ल्या, आमकां त्रास दूख दितेल्या, आमचें जिवीत मारेकार कोत्तल्यांक कितले पावट आमी कितल्यो तांच्यो चुकी भोगसप हो संवसारी मनान जियेतेल्या मनशांचो विचार म्हूण जेजू पेद्रूक सांगता. देवाचो भोगसण्याचो गूण आपणावंक आनी सोमेस्तांक सगळ्या वेळार आनी सगळ्या चुकींचेर भोगसणे दितेल्या देवा सारकी आमी जावंक जेजू आव्हान कोत्ता. कितले पावटी न्हय पूण सदांच भोगसूचें म्हूण शिकयता. जेजू सारकें भोगसणें दिवप म्हळ्यार वायट केल्लें सगळें विसरून भोगसणें दिवप. दाग आनी खोट दवरिनासतना गाय पेकूंक टू हील अ वुंड विदाउट लिव्हिंग अ स्कार. भोगसण्याचो तुपेट परिणाम म्हळ्यार भोगसणें घेतेल्या सुटका हाडटा तशें भोगसणें दितेल्यांक पेकोवणी फावो कोत्ता म्हूण उगडास दवरुया. भोगसणें मागतल्यांक भोगसूंक देव फाटीं रावना, पूण मनीस एकामेकाक भोगसूंक एकदम सवकास म्हूण दाखोवंक जेजू भोगसणें घेतलेल्या पूण भोगसणें दिवंक तयार नाशिल्ल्या चाकरांची वपार सांगून हें स्वत आमकां उक्तें कोत्ता. हे वपारींत जायते भोगशिल्लो चाकोर थोडे पर्यान भोगसूंक तयार. सुटका दिल्लो चाकोर आपल्या बरोबरच्या चाकरांक कोयदी करूंक फाटीं रावना आनी अशी एका खोट्या चाकराक फावो तसली खास्त ताणें आपणाकूच तयार केली. तुमी तुमच्या पेल्याक काळजान थावन भोगशिना जाशात जाल्यार सुर्गीचो बाप तुमकांय भोगशिचो ना म्हूण जेजू शिडकायता. आसिसी गांवच्या भाग्यवंत फ्रांसिस्का भाशेन आमकां शांती भोगसण्याची मनशां कोर म्हूण मागुया. प्रार्थुया. जेजू मोगाच्या आकट्या, आमची लासुंदी काळजां तुज्या मोगाच्या उज्यान. जंय राग दुयेंस जळटा थंय आमी प्रिती ओपूंक, जंय अपमान कोत्तात थंय आमी माफी करूंक, जंय झगडीं पेट्टात थंय आमी शांती हाडूंक, थंय चूक पोट वसतात थंय आमी सोत शिपडावंक, थंय काळोख पडला थंय आमी उजवाड फाकोवंक. आमेन. आमचे बरोबर देवाचें उतर तुमी नियाळ्ळें म्हूण देव बरें करूं. आमी परतून मेळोसोर पवित्र राव, खुशाल राव.